आमचे म्हणले मस्त आसा ह्या संवसार आमचें घर आसा आमची भुरगीं आहात काजार जाल्ल्यांक चट्टांगणे आमचे घरांत बायल घोव आनी काले मावशी बाप्पू भाऊ भयणी आमचे शेजारी आहात आमचे घर आहात आमचे पयशे आहात आमचे कार आसा सगळें आमचें आसा आमची कुडी आसा ही पूण स्वास उस्वास तो देवान फुंकल्लो पयल्या मनशाक मातयेतावन देवान केलें उस्वास मातयेतावन येवना सरकार तावन आयलो त्या देखून आमचो जीव देवाचो हे उगडा आसतवरीचे देवा हर एका घडये देवाची गरजा देवाची गरज ना मुळे जाल्यार तूं गेलो तो खंयच्या नांवान आपयतात मनीस म्हणटात मोडे म्हणटात त्या देखून देवाची आमकां हर एका घडये गरजा